नमस्कार. 4 फेब्रुवारीक कितलेशाच संस्थांनी राजभास दीस मनयलो आनीक तो मनयतना कांय संस्थांनी स्वतंत्र रितीन मनयलो जाल्यार कांय संस्थांनी एकठांय जावन मनयलो. सरकाराचे राजभास संचालनालय हांणी तातूंत वांटो घेतलो. हो दीस मनयतना ह्या सगळ्या संस्थांनी उत्सव केलो ना. तांणी उलोवपां, चर्चा आनी अशे तरेचे हेर कार्यक्रम केले. आनीक भोव करून तरणाटी पिळगी वो जो लोक त्या वेळार जल्माक येवंक नाशिल्लो तांकां ते विशींचो इतिहास कळचो, ती माहिती मेळची असो प्रयत्न केलो. तेच वांगडा राजभाशेचे लाभ कितें जाले आनी फुडें कितें जावपाचे आसात हेंवूय बी ते पिळगे मेरेन पावयलें. राजभास कायद्याचे 2 लाभ आमकां ताबडतोब जाले. एक लाभ म्हळ्यार 4 म्हयन्यां भितर गोंयाक राज्याचो दर्जो मेळ्ळो आनी मागीर संविधानाच्या 8वें शेड्युलांत कोंकणी गेली. कारण ताचे क्रायटेरियन जो आशिल्लो त्या क्रायटेरियनांत 2 गजाली आशिल्ल्यो. एक, साहित्य अकादमीची मान्यताय आसूंक जाय आनी ती भास खंयच्याय राज्याची वा संघ प्रदेशाची राजभास आसूंक जाय. म्हणटकर राजभास जावचे आदीं आमचे कडेन फक्त साहित्य अकादमीची मान्यताय आशिल्ली. पूण जेन्ना राजभास कायदो जालो तेन्ना तो जो निकश हो क्रायटेरियन आशिल्लो तो पूर्ण जालो आनी ताका लागून कोंकणी 8व्या शेड्युलांत पावली आनी ती पाविल्ल्यान केंद्र सरकाराच्या कितलेशाच येवजणांची खात्यांची दारां आमकां उक्तीं जालीं. पूण हाजो जो चड मोठो लाभ आसा तो लाभ अजून जावचो आसा. पूण तो जालो जाल्यार गोंयचे कितलेशेच प्रश्न सुटावे जावं येतात. भोव करून बेकारीचो. आमच्या तरणाट्यांक कितल्योश्योच संदी मेळूं येतात आनीक त्या संदीचो उपेग करून तांच्यांनी आपलें व्यक्तिमत्व आनीक विकसीत करूं येता आनी डेवलप करूं येता. पूण हें घडपाचें आसा. हे तरेन हो दीस मनयलो हें खूब बरें जालें. कित्याक ही माहिती लोकां मेरेन पावपाची गरज आसा. कांय कडेन अज्ञान आसा. लोक नेणार आसात ह्या संबंदान. तर कांय कडेन गैरसमजण्यो आसात कायद्या विशीं. कायदो हरशीं 3 पानांचो आनीक 5 कलमांचो. पूण तो वाचपाचेय जे कश्ट घेनात ते कित्या कितें उलयतात आनीक लोकांची दिशाभूलय करतात. ताका लागून दर एका नागरिकान जशें आमचें संविधान जाण जावपाची गरज आसा तेच भशेन ज्या भाशे वरवीं राजकारबार चलपाचो ते राजभाशेचो इतिहास आनीक तिजें म्हत्व हेंय समजून घेवप गरजेचें. राजभास दिसा उत्सव जालो ना. धोल ताशे वाजयले नात.
हाचें कारण धोल ताशे वाजोवपा सारकें कांय घडूंक ना. खरें म्हणत जाल्यार आज उत्सव करपाक, धोल ताशे वाजोवपाक आमकां खोस भोगपाची, पूण तशें घडूंक ना. आनीक कोणाकय दिसूं येता, आब्बा, राजभास कायदो जावन 39 वर्सां जालीं, आनीक उत्सव करपा सारकें, धोल ताशे वाजोवपा सारकें कांयच घडलें ना. सांगतना दुख्ख भोगता, पूण कांयच घडलें ना हें सत्य. आनी तें सत्य खूब त्रास दिता मनाक, जे कोण ह्या विशयाचेर विचार करतात, अभ्यास करतात तांकां. 39 वर्सां गेलीं. ह्या 39 वर्सांत खुबशें कितें घडूंक जाय आशिल्लें, पूण तशें घडलें ना. घडलें तें खूब थोडें, कुस्कूटभर. आज घडटा तेंय सामकें थोडें, कुस्कूटभर. पूण काम आसा तें व्हडलें. म्हणटकच अशे रितीन आमी जर कुस्कूट करून वचूंक लागले जाल्यार वर्सां न्हय, पिळग्यो लागतल्यो. हें घडोवंक फावना. आनी म्हणून आमकां उत्सव करपाचो वो धोल ताशे बडोवपाचो नैतीक अधिकार ना अशें हांव मानतां. आतां हें अशें घडपाक कारण कितें? हें अशें घडपाक कारण एक सरकाराची अनास्था. एक सरकार न्हय, राजभास कायदो करपी सरकार धरून आज मेरेन जितलीं सरकारां सत्तेर आयल्यात, तांणी एक 2 कडेन ल्हानशे अपवाद सोडले जाल्यार अनास्थाच दाखयल्या. फकत 2009 वर्सा इल्लीच वाट फुडें गेली, कांय पावलां फुडें पडलीं, पूण तीं जे गतीन फुडें वचूंक जाय आशिल्लीं तीं अजून वचूंक लागूंक नात, आजूय वचनात. हरशीं वाट घालून दिल्ली आसा. कितें करपाचें तें सांगिल्लें आसा, स्पश्ट भाशेंत सांगिल्लें आसा. पूण तरी आसतना तशें घडना. पूण हांवें सांगलें तशें सरकारांची अनास्था, एका फाटल्यान एक अशीं सगळीं सरकारां हे विशीं खूब इंडिफरंट रावल्यात, अनास्थेन रावल्यात. आनी दुसरें मोठें चुकलां तें राजभास संचालनालयाचें. ह्या पयलीं एक ल्हानशें सेल आशिल्लें, पूण जेन्ना राजभास कायदो जालो तेन्ना तें सेल पावचें ना म्हणपाचें कळ्ळें, सरकाराकय समजलें. लोकांनी मागणी केली की हें सेल पावचें ना, ह्या जाग्यार डिरेक्टरेट जाय, संचालनालय जाय. आनी बरोच तेंप हो आग्रो धरतकच सरकारान ताका संचालनालयाचें रूप दिलें. आज तें राजभास संचालनालय आसा, म्हणजे डिरेक्टरेट ऑफ ऑफिशियल लँग्वेज. ताजे कडेन भरपूर स्टाफ आसा. तो कितलो कार्यक्षम, कितलें काम करता ही गजाल वेगळी, पूण भरपूर आसा. तें संचालनालय योग्य दिशेन वचना. आनीक जें काम करूंक जाय तें कुशीन दवरता, आनी जें काम ताजें न्हय तें काम करपाक भोंवता. ताका लागून राजभास कायदो चालीक लावपाच्या संबंदान संचालनालय सामकें अपेशी थारलां.
आता हे अपेस कित्याक लागून येता हो एक वेगळो अभ्यास करपा सारको विशय. इच्छा ना म्हणून, करपाचेंच ना म्हणून, काय तांच्यांत कितें तरी दुबळेपणां आसात. त्या दुबळेपणाक लागून ही आडखळ येता ह्या विशयाचो अभ्यास जावपाची गरज आसा. आतां कोणाकय दिसूं येता हांव खूब मोठो आरोप करता म्हणून. गजाल खरी. हो खूब गंभीर आरोप की राजभास संचालनालय आपलें काम सारकें करना. आनी करना ताज्यो खूब देखी आसात, एक आनी दोन न्ही. ह्या संचालनालयान कितलीं कितलीं पिशेपणां केलीं आसात. एकच सांगता तुमकां, संचालनालयान डेंटिस्ट्रीचेर इंग्लीश भाशेंत पुस्तक उजवाडावंक मदत केली. 1,00,000 रुपया म्हाका उगडास जाता त्या प्रमाणे. आतां खंय डेंटिस्ट्री, खंय इंग्लीश आनी खंय राजभास, कित्याचो कित्याक संबंद ना. फकत बजेटांत दिल्यात ते पयशे खर्च करपा खातीर हें केलें काय आनी कित्याक केलें. हांवें एकाच पुस्तकाचें नांव घेतलां, पूण एकच पुस्तक न्हय आं. असलीं आनीकय पुस्तकां आसात ज्याचो राजभाशे कडेन कसलोच संबंद ना आनी गरज नासतना हो पयसो इबाडला. आतां ताज्याय फुडली एक गवाय आसा. म्हणजे बारीक बारीक अश्यो देखी सांगतलो जाल्यार खूब आसात. पूण एकच मोठी देख घेता हांव आनी त्या देखींतल्यान हें सगळें चित्र कितें म्हणटा तें कळटा. फाटीं राजभास संचालनालयान एक जायरात दिली आनी ते जायरातीचो माथाळो आसा, प्रशासनांत राजभाशेचो चडांत चड वावर जावचो. ही उतरां म्हत्वाची. प्रशासनांत राजभाशेचो चडांत चड वावर जावचो म्हूण सरकारान उबारिल्लीं पावलां. आनी सकल 12 येवजण्यो मांडिल्ल्यो आसात. वो 12 निर्णय म्हणया मांडिल्ले आसात. ते जर तपासून पळयले, त्या 12 येवजण्यां मदल्यो फकत 2 ह्यो खऱ्यो राजभास कायदो चालीक लावपाच्या संबंदान उपेगाक पडपा सारक्यो आसात. 12 मदल्यो 6 आसात तांचो राजभाशे कडेन कसलोच संबंद ना. आनी ते येवजणे खाला जें कितें घडटा किंवा घडटलें ताजो राजभास कायदो चालीक लावपाक कसलोच आदार जावपाचो ना. म्हणटकच ह्यो 6 येवजण्यो ह्यो राजभास कायद्याचे नदरेन उपेग नाशिल्ल्यो. उरल्यो 4 त्यो 4य बी दुबावाच्यो आसात. तांचे विशीं कितलेशे प्रस्न उप्रासतात आनी निश्चितपणान राजभास संचालनालय कितें करूंक सोदता तें स्पश्ट जायना. म्हणून हांव थंय प्रस्नचिन्न मारता, फक्त दुबाव दाखयता, त्यो भायर वडयना. पूण जर तें स्पश्ट जालें जाल्यार त्योय बी भायर पडटात. म्हणटा हाचो अर्थ असो जाता की 12 येवजण्यो तुमी सांगल्यात आनी त्यो खंयचे हेतून प्रशासनांत राजभाशेचो चडांत चड वापर जावचो म्हणून. म्हणटा प्रत्येक येवजण ही अशी आसूंक जाय की राजभाशेचो वापर सरकारान चडांत चड जावचो म्हणून. तश्यो ह्यो येवजण्यो आसात काय कितें तें पळोवया. पूण सांगपाचें म्हळ्यार जर ज्यो 4 दुबावाच्यो दिसतात त्योय जर भायर पडल्यो तर ताजो अर्थ असो जाता की 12 मदल्यो फक्त 2 येवजण्यो ह्यो राजभाशेच्या संबंदांत आसात.
हे तरेन जर काम जावंक लागलें, कशें तें फुडें वतलें? कशी राजभास चालीक लागतली? लागची ना. आतां ही एक एक येवजण पळोवया. कित्याक हांव सांगतां येवजण्यो म्हाकाच खबर आसात आनी लोकांक त्यो कळनात, आनी ताका लागून हांव जें सांगतां तें खरें काय फट असो एक प्रस्न उप्रासूं येता. देखून ही येवजण कितें सांगता तें वाचतकच कळटलें की ती लागू जाता काय ना ती. पयली आसा, राज्यांतल्या लोकांच्या कोंकणी वा मराठी साहित्यीक राज्यांतल्या लेखकांच्या हांवें लोकांचें म्हणून वाचलें, राज्यांतल्या लेखकांच्या कोंकणी वा मराठी साहित्यीक प्रोत्साहन दिवपा पासत राजभास प्रकाशन येवजण. आतां लेखकांच्या साहित्याक प्रोत्साहन दिवप हें राजभास संचालनालयाचें काम. त्या खातीर सरकारान गोवा कोंकणी अकादमी, गोवा मराठी अकादमी केल्यात न्हय. त्या खातीर इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रागांचाय आसा न्हय. ते खातीर दालगाद कोंकणी अकादमी, कोंकणी भाशा मंडळ हांकां सरकार अनुदान दिता न्हय. सरकाराची तियात्र अकादमी आसा न्हय. म्हणटच लेखकांच्या साहित्याक प्रोत्साहन दिवप हें राजभास कायद्याचें उद्दिश्ट न्हय. आनी जर तें राजभास कायद्याचें उद्दिश्ट न्हय तर तें राजभास संचालनालयाचें काम न्हय. म्हणटकच ही पयली येवजण चुकीची. दुसरी आसा, राजभास प्रशिक्षण येवजणे खाला सरकारी कर्मचाऱ्यांक राजभाशेचें प्रशिक्षण दिवप. हय, ही योग्य येवजण राजभास कायदो चालीक लावपाची. कारण कर्मचाऱ्यांकच जर राजभास सारकी आयली ना ते कशें काम करतले. म्हणटकच सगळ्या कर्मचाऱ्यांक राजभास येवंक जाय आनी हे खातीर तांकां प्रशिक्षण दिवंक जाय. आतां ह्या प्रशिक्षणाची पळय जी परिस्थिती जाल्या ती व्हडलीशी बरी ना. पूण हो मुद्दो योग्य, हो बसता राजभास कायद्याच्या वावरांत. पूण तें सारकें जायना. सरकार सांगना आज मेरेन कितल्या कर्मचाऱ्यांक प्रशिक्षण दिलें. संचालनालय लोकांक विश्वासांत घेवन सांगूं जाय. ज्या सरकारांत 60,000 वयर कर्मचारी आसात तातूंतल्या कितले जाणांक प्रशिक्षण दिलें आज मेरेन, आनी उरिल्ल्या लोकांक प्रशिक्षण दिवपाक कितलो काळ लागतलो, वर्सां काय पिळग्यो, हें खंय मेळना. म्हज्या नदरेन हें काम सामकें थोड्या प्रमाणाचेर चलता, ल्हान प्रमाणाचेर चलता. आनी ताका लागून सरकारान काडिल्ली नोटिफिकेशनां बसून फुडें वचनात. हो कायदो असो की जो कुळ कायदो मुणकार कायद्या भशेन एका रातयांत लागू जायना. तयारी करप एका विशिश्ट क्षेत्रांत आनी ती तयारी जातकच मागीर सरकार नोटिफिकेशन काडटा की अमके तारखेच्यान हांगा राजभास वापरूंक लागतले म्हणून. एक देख दिता, असलें एक नोटिफिकेशन 2010 वर्सा काडिल्लें आसा, म्हणजे 15 वर्सां जावन गेल्यात. आनी त्या नोटिफिकेशनांत म्हळां की जर कोणूय मनीस पुलिसेंत गेलो आनी ताणें कोंकणी भाशेंत आपली कागाळ सांगली, ताका बरोवंक येना अशें धरया, जाल्यार पुलिसांनी ती कोंकणी भाशेंत बरोवन घेवंक जाय. तो सांगता ते भाशेंत बरोवन घेवंक जाय. आपल्या मोडक्या तोडक्या इंग्लीश भाशेंत ती कशा कशी बरोवंक जायना. त्याच नोटिफिकेशनांत फुडें म्हळां की जो मनीस गवाय आसता, विटनेस आसता, ताजी हो पुलीस पयलीं जबानी घेतात विटनेसाची. ती जबानी जर तो कोंकणींतल्यान दिता जाल्यार तीय बी कोंकणींतल्यानूच बरोवन घेवंक जाय. कारण अश्यो केसी घडल्यात की गवायान एक सांगलां
पुलिशेक दुसरेंच समजलां आनी इंग्लीश भाशेन बरयतना ताणें तिसरेंच बरयलां, हाजो परिणाम असो जाता की निमाणे कडेन आरोपी कोर्टांत सुट्टा. म्हणून जे भाशेंत ती जबानी दिल्ली आसा तेच भाशेंत ती बरोवन घेवंक जाय, ताचे उतरांनी, कित्याक ती ताची उतरां आसूंक जाय. ती पुलिसांनी आपली इंग्लिशींत बरयिल्लीं उतरां आसूंक जायना. पूण मजा अशी की हे पुलिशेक प्रशिक्षणूच दिवंक ना आनी पुलिशेक प्रशिक्षण दिवंक नाशिल्ल्यान हें नोटिफिकेशन जें 15 वर्सां फाटीं काडिल्लें तें फकत कागदार आसा. म्हणटकच ही कसली कार्यक्षमता आनी हें कसलें राजभास कायदो चालीक लावपाचें काम. नोटिफिकेशन काडिल्लें आसतना तो कायदो, कायद्याचो वांटो तो, तें जर घडना जाल्यार खूब मोठी चूक राजभास संचालनालया कडल्यान घडटा. तिसरो, भारतीय भासांची उदरगती पासत. भारतीय भासांची, आतां खंयच्यो भारतीय भासा ह्यो? संविधानाच्या 8व्या शेड्युलांत आसात 22, साहित्य अकादमीन मान्य केल्ल्यो आसात 24 आनी ताजे भायरूय भारतीय भाशा आसात. म्हणटकच हांगा भारतीय भाशांची उदरगतीची जी पळय भाशा उलयल्या, भास बरयल्या, त्यो खंयच्यो भारतीय भाशा? 22, 24, 30, 35, 100 कितल्यो? कांय सांगूंक ना. खंयच्यो भाशा तेंय सांगूंक ना. पूण ते पासून किणबर जर कुशीन दवरलें, भारतीय भाशेचे उदरगती पासत राज्यांतल्या नोंदणीकृत संस्थांक अर्थीक पालव दिवपा पासत भास उदरगत येवजण. आतां ही गजाल राजभास संचालनालय करना, ते म्हणटा अनुदान दिवपाचें दुसरे संस्थांक. खरें म्हणत जाल्यार राजभास संचालनालय अनुदान दिना. अनुदान थारायता सरकार आनी तें बजेटांतय दाखयता. राजभास संचालनालय हें फक्त एडमिनिस्ट्रेटीव खातें. ते पयशे योग्य वेळार तांकां पावतात काय ना, त्या पयशांचो योग्य उपयोग जाता काय ना, हाचेर नदर दवरपाचें काम राजभास संचालनालयाचें. ते अनुदान दिवपाचें न्हय. चवथो मुद्दो, चवथी येवजण आसा कोंकणी, मराठी, संस्कृत ह्या भासांनी योगदान दिल्ल्यांक भास पुरस्कार येवजण. ही बी एक अर्थ नाशिल्ली येवजण. पुरस्कार म्हणटकच तितले पयशे खर्च जाले. कांय व्हडलेंशें काम करनासतना 2-3 मनीस सोदून काडपाचे, तांकां पुरस्कार दिवपाचे. आतां म्हाका सांगात, तो मनीस साहित्यीक, बरो साहित्यीक, ताका पुरस्कार राजभास संचालनालयान कित्याक दिवपाचो? गोवा कोंकणी अकादमीचे पुरस्कार आसात कितलेशे, मराठी अकादमीचे पुरस्कार आसात कितलेशे. तुमी परत त्याच लोकांक पुरस्कार कित्याक दिवंक जाय? आनी संस्कृत खंयच्यान आयली? राजभास कायद्यांत संस्कृत आसा? राजभास कायद्यांत फकत 3च भाशांचो उल्लेख आसा. एक राजभाशा कोंकणी आनी मराठीचो आनी इंग्लिशीचो वापर करपाची तजवीज. संस्कृत खंयच्यान आयली राजभास संचालनालयाक? कशी लागली? लागपाक कारणच ना. आनी संस्कृतांतले तज्ञांक पुरस्कार दिवपा सारके लोक आसात गोंयांत? म्हाका उगड आसात त्या प्रमाणे फाटले खेपे दिवंक कोण मेळ्ळो ना. म्हणटकच ही असली पिशेपणां कित्याक चालू दवरपाची?
संस्कृताचो अभ्यास करचो न्हू अशें न्हय. संस्कृती म्हत्वाची भास, तातूंत खूब बरें साहित्य आसा, ताचो अभ्यास जावचो, पूण तें शिक्षणीक संस्थांनी करपाचें काम. अशें तशें दुसरें जें साहित्या खातीर वावुरतात त्या संस्थांनी करूं येता. तुमी साहित्या खातीर काम करनात. तुमी राजभास कायदो चालीक लावपा खातीर जीं साधनां निर्माण करूंक जाय तीं करपाचें काम करतात. म्हणटकच असल्या वावरांत पडटकच वेळ, शक्ती, पयसो हो फुकट वता. म्हणून हे येवजण राजभाशेचो चडांत चड वापर जावचो ह्या उद्दिश्टान बसना. 5वी येवजण वेगवेगळ्या सरकारी दस्तऐवजांचो कोंकणी, मराठी आनी हिंदी भासांनी अणकार ह्या पासत खासगी अनुवादक मंडळ. आतां खंयची दस्तावेज म्हणटा तें कळना, कारण आर्कायव्सांत आसात दस्तावेज, तांचें ट्रान्सलेशन जाल्यार तुमी हे राजभास कुशीन दवरिल्ले भशेन जाली. हें काम ट्रान्सलेशन मिशना सारके संस्थेचें वा दुसरे खंयच्याय संस्थेक दिवं येता, ज्यो सरकारी संस्था आसात किंवा सरकारा कडल्यान अनुदान घेतात तांकां. हे आतां दस्तावेज खंयचेय ते सांगूंक नात. आनी हांव समजतां की फाटलें जें सरकारी कितें कामकाज जालां त्या हे दस्तावेज आसचे नात, काय तांचो आज कांय उपयोग ना. म्हणटकीर हे दस्तावेज खंयचे ते पयलीं सांगूंक नात. आनी त्या दस्तावेजांचो अनुवाद करप हें राजभास कायद्या खात्या सकल चलतल्या संचालनालयाचें काम न्हय. त्या खातीर हांव हांगा प्रश्नचिन्ह घालां की हे दस्तावेज खंयचे आनी ते दस्तावेज राजभास कायदो चालीक लावपाक कशे उपयोग पडटले. आनी बरें, हातूंत हिंदी हाडल्या, ती खंयच्यान हाडली? हिंदी आमच्या केंद्राची राजभास, देशांतली चडांत चड लोक उलयतात आनी समजतात ती भास. आमकां आदर आसा त्या भाशेचो. पूण राजभास कायद्यांत ती कशी येता? तिजो उल्लेख ना राजभास कायद्यांत. आनी गोंयांत हिंदी खातीर काम करपी संस्था आसात, तांकां हें काम दिवं येता. म्हणटकच हें करतना म्हणजे धोरण थारायतनाच सारको विचार केल्लो दिसना. मागीर आसा येवजण कोंकणींतल्यान विंगड विंगड मळांतली उतरावळ तयार करपा पासत आनी छापपा पासत संशोधन आनी उतरावळ निर्मणी येवजण. हांगा म्हज्या नदरेन जर उतरावळ हें उतर चुकून पडलां आनी ते सुवातेर जर परिभाशा कोश अशें म्हणपाचें आसत तर हें बरोबर आसा. हें राजभास कायदो चालीक लावपाच्या संबंदान बसता, कित्याक हें गरजेचें. परिभाशा कोश केले आनी कर्मचाऱ्यांक प्रशिक्षण दिलें जाल्यार राजभास कायदो सोंपेपणान चालीक लागूंक शकता. म्हणटकच राजभाशेचो चडांत चड वापर करप हो जो हावेस आसा त्या हावेसांत हें बसता, पूण उतरावळ हें उतर हांगा लागू जायना. उतरावळ म्हणजे उतरांची जंत्री, उतरांची वळेरी उतरावळ. खरें उतर टर्मिनोलॉजी हाका जर हें वापरलां आसत जाल्यार तें चूक. टर्मिनोलॉजीक परिभाशा कोश म्हणूंक जाय, जातूंत मूळ इंग्लीश उतर आसता आनी ताका कोंकणी उतर सांगिल्लें आसता. उतरावळींत तें नासता. उतरावळ म्हणटा ती उतरांची वळेरी. म्हणटकच हें उतर जर चुकून वापरलां आसत जाल्यार एक वेळार चूक माफ करूं येता, पूण तो मुद्दो बसता अशें म्हणूं येता. पूण ही खरीच जर उतरावळ आसत जाल्यार त्या उतरावळीक व्हडलोसो अर्थ ना, कारण अमकें उतर खंयच्या उतराक वापरपाचें हें तातूंतल्यान कळना. म्हणून हांवें थंय प्रस्नचिन्ह घालां. मागीर 7 कोंकणी भाशेचे उदरगती पासत
गोवा कोंकणी अकादमीक आवर्ती अनुदान, कोंकणी भाशेचे उदरगती पासत. ही राजभास कार्यालयाची स्कीम दिसना, ही सरकाराची. आनी वदोळ हांवें म्हणत तशें फक्त एडमिनिस्ट्रेटीव डिपार्टमेंट वो राजभास खातें. कित्याक कोंकणी भाशेची उदरगत करप हें राजभास खात्याचें काम न्हय. कोंकणी भाशेचो वापर राजकारभारांत करून घेवप हें राजभास कायद्याचें काम. देखून हें सरकार दिता, हो फक्त एडमिनिस्ट्रेटीव डिपार्टमेंट इतलेंच त्या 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 खात्या मार्फतीन दिता. मागीर 8 कोंकणी जाग्यार मराठी घाल्या, पूण तोच मुद्दो मराठी भाशेचे उदरगती पासत गोवा मराठीक दिता. हांवें सांगलां तोच मुद्दो हांगा लागू जाता. भाशेचे किंवा साहित्याचे उदरगती खातीर सरकार तांकां अनुदान दिता आनी एडमिनिस्ट्रेटीव जो डिपार्टमेंट आसा तो राजभास खातें. मागीर 9 दालगाद कोंकणी अकादमी, कोंकणी भाशा मंडळ आनी अखिल भारतीय कोंकणी परिशद हांकां भाशेचो प्रसार आनी उदरगती पासत आवर्ती अनुदान दिता. हांगाय बी ही सरकारी येवजण. तांकां अनुदान दिवपाची आनी ती राजभास खात्या मार्फतीन दितात. पूण ह्या येवजणांचो आनी राजभास कायदो चालीक लावपाचो कसलोच संबंद ना, कारण ह्या संस्थांचेर तें काम सोंपयलें ना. ह्यो संस्था आपले कार्यक्रम आंखतात भाशेच्या बाबतींत, साहित्याच्या बाबतींत, संस्कृतायेच्या बाबतींत, कलेच्या संबंदान आनी करतात. त्या खातीर तांकां अनुदान मेळटा. थंय राजभाशेचो संबंदच येना. म्हणटकच राजभाशेचो चडांत चड वापर ह्या हावेसांत हेंय बी बसना. मागीर 10वी येवजण आसा देवनागरी लिपयेंतल्यान संगणकाचेर टंकलेखन करपा पासत मार्गदर्शन करपी सर्वसमावेशक वांगड्याचें सल्लागार मंडळ. सल्लागार मंडळ नेमलां अशें धरया, हांगा म्हणूना मंडळाचेर थांबलां हें वाक्य. आतां फक्त सल्लागार मंडळ नेमलें म्हणून जाता? टंकलेखनाचें प्रशिक्षण दिवपाक नाका ती गरज, आनी हें बसता राजभाशेचो वापर करपाच्या वावरांत हें बसता. पूण टंकलेखन दिवपाक फक्त सल्लागार मंडळ नेमून उपेग ना, ताचें काम सुरू जावंक जाय न्ही. म्हणजे कितले जाणांक आज मेरेन तें दिलें आनी कितले जाणांक दिवपाचें उरलां हें कळपाक मार्ग ना. देखून फकत सल्लागार मंडळ नेमप हाका कांयच अर्थ ना. सल्लागार तेंय बी काम करून घेवपी मंडळ न्हय, फक्त सल्लो दिवपी मंडळ. म्हणजे काम कोण करून घेता? प्रशिक्षण जाता काय कितें? कोण करून घेता तें प्रशिक्षण? कितले जाणांचें आज मेरेन केलां हें कळपाक मार्ग ना. पूण देवनागरीचें टंकलेखन जावंक जाय ही एक गरज राजभास कायदो चालीक लावपाची, म्हणून हांव तें टीक करतां, भायर उडयना. 11 नामफलक, नांवांचे तक्ते, पदनामा, पदचिन्नां कोंकणी/मराठी भाशेंत दिवपाची वेवस्था. आतां हांगा परत राजभास संचालनालयाचें अपेस सामकें दोळ्यांक दिश्टी पडटा. हेंय बी नोटिफिकेशन 2010 वर्सा काडिल्लें. 15 वर्सां जालीं. सरकारी कचेऱ्या वयले फलक बदलूंक तुमकां कितलीं वर्सां लागतलीं? 100, 150, 15 वर्सां पावनात. पूण अजून कितलींश्या सरकारी खात्यांनी आपले फलक ह्या नोटिफिकेशन सांगता त्या प्रमाणे बदलूंक नात. आनी नोटिफिकेशन एकच गजाल सांगता सादी, की तुमचे फलकाचेर राजभाशेंत नांव आसूंक जाय, बस.
बाकीची नांवां काडून उडयात म्हणून सांगना किंवा आसूंक जायना अशेंय म्हणना. थंय ज्या जाग्यार राजभाशेचें नांव ना थंय राजभाशेन तें नांव घालात, इतली सादी गजाल. पूण जायत्या जाणांनी ती करूंक ना आनी तें दोळ्यांक दिश्टी पडटा. हांव 2-3च देखी दितां बेगीन. मडगांवांत जर कोणूय पावलो ताणें आनाफोंत गार्डनांत वचचें. सारकी मदेकात एक व्हडलो बोर्ड आसा रान खात्याचो फिरंगी भाशेंत. दुसरी खंयचीच भास ना ताचेर. म्हणटा ह्या खात्याक राजभास कायदो म्हणून आसा. त्या कायद्या सकयल हें एक नोटिफिकेशन काडिल्लें आसा आनी त्या नोटिफिकेशना खाला आपली ती जबाबदारी थंय राजभाशेन बरोवपाची हें अजून खबर ना. 15 वर्सां जालीं. मडगांवचे कलेक्टर कचेरेंत वतात, सगळे कडेन तुमकां राजभाशेंतलो फलक दिश्टी पडचो ना. मुखेल नांवूय राजभाशेंत ना आनी ल्हान ल्हान फलकय नात. डिस्ट्रिक्ट लायब्ररींत वतात नावेली, तीच गजाल. म्हणटकच हें जर तें खातें करना वो तें खातें आळशी आसा वो ताका खबरूच ना, अजून अज्ञानात आसा जाल्यार तें करून घेवपाचें काम राजभास संचालनालयाचें. राजभास संचालनालयाकय तें दिश्टी पडना. ताणें एक भोंवडी करूंक जाय गोंयांत आनी त्या खात्याक कळोवंक जाय की बाबा तुवें हें नोटिफिकेशन अजून पाळूंक ना, तें पाळ म्हणून. 15 वर्सां जालीं. म्हणटा 15 वर्सां अशें जर तुमी कुंभकर्णा भशेन न्हिदून रावले तर कशी लागतली चालीक राजभास? लागची ना. म्हणून हांवें हें भायरूय उडोवंक ना आनी टिकय करूंक ना ह्या खातीर की नोटिफिकेशन आसा. कितल्याशा कचेऱ्यांनी तें काम केलां पूण थोड्या खात्यांनी करूंक ना. तें राजभास संचालनालयान करून घेवंक जाय हो प्रश्न आसा. म्हणून हांवें तें दुबावाचें दवरलां. आनी 12 निमाणी येवजण. सगळीं सरकारी संकेत स्थळां भोवभाशीक करपाचो उपक्रम. आतां भोवभाशीक आमी आमचो देश भोवभाशीक म्हणटात कित्याक आमच्या देशांत 22-24 न्हय 600 वयर भासो आसात. म्हणटकच तुमी जेन्ना भोवभाशीक म्हणटात संकेतस्थळ, कितल्यो भाशा आनी तातूंत तुमी राजभास घेतले काय ती कुशीन दवरून बाकी सगळ्यो भाशा घेतले? कितें तरी स्पश्ट आसूंक जाय न्हय थंय. जर ही संकेतस्थळां राजभास कायद्या सकयलूच जावची पडटलीं कारण ती सरकाराची राजकारभाराचो एक वांटो तो, जाल्यार कायद्याक धरून तें करचें पडलें ना. म्हणटकच भोवभाशीक म्हणून तुमी कितल्यो भाशा हाडटात थंय? 100, 150, 200. म्हणटकच हें पसून करतना सारको विचार अभ्यास करूंक ना आनी ताका लागून हांगाय बी हांवें प्रस्नचिन्न मांडलां. आनी ताका लागून पयलीं आमी सांगिल्लें तशें ह्या 10 येवजण्यां मदीं फकत 2 स्पश्ट रितीन आसात ज्यो राजभास चालीक लावपाचे नदरेन गरजेच्यो आनी बऱ्यो. 4 दुबावाच्यो आसात कारण कळना ती भाशा इल्लीशी वेग आसा. ताका लागून तें बरें काय वायट हें सांगप कठीण जाता. आनी 6 ज्यो आसात त्यो सामक्यो राजभास कायद्या भायल्यो. तांकां राजभास संचालनालयान हातूच लावपाचो न्ही. अश्यो किंवा सरकारी अनुदान जें तुमचे मार्फतीन वता ही तुमची येवजण जायना. गोवा कोंकणी अकादमीक सरकार अनुदान दिता आनी ताका हो राजभास खातें हो एडमिनिस्ट्रेटीव डिपार्टमेंट. पूण आपल्यो कार्यावळी गोवा कोंकणी अकादमी थारायता आनी त्यो कार्यावळी राजभास कायदो फुडें व्हरपा खातीर नासता.
त्यो कार्यावळी दुसरे कामां खातीर आसतात, भाशेची उदरगत, साहित्याची उदरगत, कलेची उदरगत. म्हणटकच अशे तरेन तुमी जर येवजण्यो केल्यो जाल्यार त्यो सारक्यो चलच्योच नात. म्हणटकच 12 येवजण्यांतल्यो जर फक्त 2च तुमी सारक्यो विचार करून केल्यात आनी बाकी सगळें बरयलां ताका व्हडलोसो कांय अर्थूच उरना राजभास कायद्याच्या संदर्भांत. अर्थ उरना म्हणजे ती एक एक येवजण बरी आसत पूण ती तुमची न्हय. आनी जें आज मेरेन राजभास संचालनालयान केलां तें इतलें मंद गतीन केलां आनी आजूय बी इतलें मंद गतीन चलता की तें काम चलतशें दिसत ना. ताची जाणीवच जायना आनी ते खातीर निमणें एकच देख दिता. राजभास कायदो करून 39 वर्सां जालीं तरी आयचे घटके मेरेन सरकाराचें एकूय खात्याचो एकूय ल्हानसो विभाग पसून राजभाशेंतल्यान चलना. केदें मोठें अपेस सरकाराचें आनी राजभास संचालनालयाचें. 2009 वर्सा एक रिपोर्ट पाविल्लो ह्या राजभास संचालनालया कडेन आनी थंय तांकां सांगिल्लें की 2 गजाली म्हत्वाच्यो. उण्यांत उण्यो 5 गरजेच्यो टर्मिनोलॉजीस जाय, परिभाशा कोश जाय आनीक कर्मचाऱ्यांक प्रशिक्षण जाय. कितले परिभाशा कोश जाले? 5 जाले 15 वर्सांत जाले ना. 3 पसून जाले ना. म्हणटकच अशे रितीन जर कारभार चल्लो जाल्यार राजभास कायदो कागदारूच उरिल्ले भशेन जालो. पूण तरी आसतना आमी राजभास दीस मनयतात आनी तो मनोवंक जाय. इतलेंच कितें की आमकां उत्सव करूंक मेळना. आमी जें खोशेन करतले आशिल्ले, आमी जे खोशेन धोल ताशे वाजयतले आशिल्ले की हें बरें काम जालें म्हणपाक, तें करूंक मेळना. पूण तरी आसतना त्या दिसाच्या उगडासान जे कोण ह्या संबंदान अजून कांय नकळो वो जाणो जावंक सोदतात तांकां पुराय म्हायती दिवपाची गरज आसा. कारण आमच्या गोंयांत जायते लोक भोंवतात. गोंयचे आनी गोंय भायल्यान पोटा खातीर येवन राविल्ले थोडे जे लोकांची दिशाभूल करतात, लोकांक अक्षरशा फटयतात. पूण हें लोकांक कळपाची गरज आसा आनी ते खातीर सत्य कितें तें सांगपाची गरज आसा. म्हणटकच हाचे फुडेंय जो राजभास दीस येतलो 40वां त्या दिसाय आमी हेंच करया की सत्य लोकांक कळचें अशे तरेच्यो कार्यावळी आंखया आनी मागया की राजभास संचालनालय मातशें जागें जावचें आनीक जी मंद गतीन तें फुडें सरता ताणें मातशी आपली गती वाडोवची. आज हांगाच थांबता. तुमकां हे विचार पटले जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें, सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्यांचें बरें जावं.